माझे नाव सूरज गावकर. शिरसाडे आम्ही राहता. काल राती हांगासर मोठे वादळ येयले आणि आमच्या हांगा घराचे पत्रे गेले, हुबन गेले आणि लुकसाण जाली बरी घरा. वादळ कितल्यांक सुमार येयल्लें? 11 सुमार येयल्ले वादळ. मगे घरान आमी घरात हाडली आनी वादळ येता भायर येवंक मेळना आनी पत्रे सगळे वोहो लागले उगडो. आमी घरान मगे अशी दवरली सेफ जाग्यार. कोणाक इंजरी बी कितें जाल्या? इंजरी जावना तशी काय. साधारण अशी पत्र सगळे गेल्यात, तो लुकसाण कितले अशें दिसता तुका? आता लुकसाण आसतले 1 लाख भर तरी आसतले. सगळे पत्रे सगळे गेले ते सगळे एकामेकांक पडोन क्रॅक गेल्या. ते फूल घालचे पडटले सगळे पत्रे रिप्लेस करचे पडटले तुका? सगळे. आनी कितें कितें जालां गांवांत बी? आणि गांवान सगळ्याक डॅमेज जाले, सगळ्या लोकांक चडशे तरी जाले. हांव शिरसोडे सत्तरे गांवाचो संदीप महादेव गांवकार. हांगासर रातचें 10:30 वरांचेर हांगा मोठो इन्सिडंट घडलो की वाऱ्याचें वादळ जालें. त्या वादळान आमकां बरीचशी लुकसाण जाल्ल्या गांवाकच सगल्या. आनी त्या गांवान लुकसाण जावन आमकां झाडां पेडां सगळे रस्ते ब्लॉक जाल्ले आसा. आनी हांगासर लायट ना. फूल डे जालो आयज लायट ना. आनी ते लायटी लागून आमकां हांगासर कांयच हें ना, सुविधा ना. फायर ब्रिगेड येवन गेल्ले आहा. रोड आमी क्लीन केल्ले आसा आयज पर्यंत. आनी ह्यान फुडें आमी हें सगळें हें करतले निसर्गाचें. आनी त्या खातीर म्हाज्या घराचें आतां हें इतकी लुकसाण आहा न्ही ती कमीत कमी 1 लाखाच्या वयर आसा. आनी अशेंच गांवांत 2-3 घरां जाल्लीं आसा की तेंची लाखाच्या वयर वयतली म्हाज्या हिसपान. आनी थोड्यांची बारीक बारीक हें आसा, पूण एक 20-30 हजार रुपया खर्च येतलो तेंकां. पूण येतलो प्रत्येक घरांत एक तरी हे इन्सिडंट जाल्लो आसा. आनी अशें जर हांगासर सत्तरीन जायत न्हू जाल्यार कोणी तरी तेजें हें घेवची, एक्शन घेवची म्हणून आमी आयज हांगासर लायव्ह व्हिडिओ करता. म्हाका सांग, तुज्या घराचें कितें कितें केलां, कितें जालां सद्या? तुज्या घरान जेन्ना ह्यो इन्सिडंट जाले तेन्ना तुमकां कितें इंजरी बीन जाल्या तुमकां? इंजरी म्हणजे हांव तेन्ना फ्लावड मारला म्हणून हांव साल्वार जालो, नाजाल्यार हांव मरपाचो. आयचे राती कालचे राती सामको भितन पडलो तो हें सगलो पत्रे बित्रे सगळे भितन पडले. फक्त हांवें फ्लायवूड मारून तेका कवर केल्लें. कित्याक सांग, ह्यान पयलीं म्हाका एकदां इन्सिडंट जाल्लो. ह्या घरान ह्याच हितून घरान जाल्लो. त्या इन्सिडंट म्हाका कांय जावं नासलें. फक्त आमी देवळान गेले आनी रावले म्हणून आयज बायलेन म्हाका सांगलें की हो इन्सिडंट अशेंच जायत रावतले म्हणून फ्लायवूड मारलो हांवें त्या घरान. त्या खातीर आमकां साल्वार जालें त्या फ्लायवूडाक लागून. नाजाल्यार अशीच जावन जर जाल्यार मरपाची. आयज राती सामके पत्रे सामके घराचे भितून सामके पडले अशें. नमस्कार, आमी आसा आतां शिरसोड्या हांगा. राती अचानक जाल्ल्या वादळामुळे शिरमुले आणि शिरसोड्या ह्या गांवांक ह्या वादळाचो मोठो तडाखो बसलेलो आसा. बागायती म्हणू नाका, घरां म्हणू नाकात, आणि बाकीचे लोकांचे नुकसान खूप प्रमाणात जाल्ले आसात. रस्त्यार झाडां पडलेली आसात. काल पासून लायट नसल्या कारणान तांकां उदकाचो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा. आणि हे राती अचानक 11 सुमार ते 11 ते 11:30च्या मदीं हे वादळ जाल्लें. लोक सगळे न्हिदपाच्या टायमार अचानक जाल्ल्या वादळान कोणाक कांयच कळ्ळें ना. आणि सुमारे शिरसोडे हांगा 4-5 घरां, तशीच शिरमुले हांगा 4-5 घरांक मोठ्या प्रमाणात नुकसान जाल्लें आसात. तशेंच पळयल्यार बागायतीन धरलेल्या काजी मागीर माडयो हे सगळे मोडोन पडलेले आसात. लागलेले आंब्याची गारपां आसात ती मोडोन पडलेली आसात. आणि त्यामुळे ह्या लोकांक खूपच नुकसान जाल्लें आसात.